हॅलो वसंती, खंय गो तू? कितले कॉल केले गो तुका हांवें, रिंग जाता पण उखलीच ना मगो तू. कितें म्हणटाले? पावस झडटा. पावस इतलो झडटा न्हू गो. हय हय हय, तुमच्या सावथाक चड झडटा गो तो, आमच्या नॉर्थाक तितलो ना न्हू गो. हय, आयज सामको चड झडला म्हणटा. ना ना ना, आमचे ते सायडीक तितलो ना. हय हय हय, आयजच आसा गो तो, फाल्यांच्यान 2 दीस हॉलिडे आसा पावसाक. हय हय हय. आगो वसंती, आयक गो, ह्या म्हयन्याचे 13 तारखेर तूं येतले मगो? होय गो, ह्या म्हयन्याचे गो, जुलयाचे 13 तारखेर गो. खंय काय म्हणटा? तुका हांवें सांगूंक नासले आमचो तियात्र चलता म्हणून? हय, आमचो कोंकणी कॉमेडी तियात्र चलता. हय हय हय, सारके. आनी हो तियात्र मगो 13 तारखेर दांडो एसी हॉल कांदोली आसा. हय, सांजेच्या 7:30 मगो. काम बीन काबार कर आनी यो मगो, आई बाबाक घेवन यो मगो. हय हय हय, बेस्ट आसा तियात्र. तियात्राचो रायटर कोण काय म्हणटा? तियात्राचो रायटर मगो सुचिता नार्वेकर. हय, आनी डायरेक्टर आमोग गो. हय गो, आमोग बुडकुले गो. हय, तो डायरेक्टर ह्या तियात्राचो. आनी तियात्राचें नांव कितें काय म्हणटा? तियात्राचें नांव गांव जाला जाणटो. हय, हांव नेणटो आसा गो, पूण गांव जाला जाणटो. हय, आनी कोण कोण एक्टर आहा? हांव आसा मगो मेन एक्टींग. हय, आनी कोण कोणा तुका फोटो धाडटा. राव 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 वसंती, तशेंच राव, तुका फोटो धाडटा. पळय कोण कोण एक्टर आहा ते. पयल्या मगो, हय, हांव मेन एक्टींग करतलो. पयल्या मगो कोण कोण आसा ते पळय. मोहनदास नायक आसा, राजेश लोया आसा, रामानंद नायक आसा. हय, निगम नायक आसा, प्रशांती च्यारी आसा, सुचिता नार्वेकर आसा, आनी हांव आसा गो, राजदीप नायक. हय, आनी वसंती, तशेंच बरे म्युझिशियन आनी बरे म्युझिक आसा, बरे सिंगरूय आसा, विथ स्टेज सेटअप आसा. हय, हें गो वसंती, आई बाबा घेवन या. हय हय हय, मागीर एक्टींग लायक जाल्या म्हणटा सगळें आमचें सेटींग आनीक बरें जातलें न्हू गो. हय हय हय. ओके वसंती, दत्ता हांव. म्हाका एक कॉल येता मिस्ता, गुर्र गुर्र जाला फोन. ओके वसंती, बरें करून. मोगाळ बाबडे, तुमकां कळ्ळां आसतलें हांव कोणाक एक्टींग करता. हांव एक्टींग करता तो आमच्या चोडा मोगाचो राजदीप नायक. आनी तेंचो एक तियात्र गोंयभर गाजता. आनी तुमकां एक उलो, ह्या म्हयन्याचे 13 तारखेर, 30 जुलय जातलो तेंचो कोंकणी कॉमेडी तियात्र. ह्या तियात्राचो रायटर जो आसा सुचिता नार्वेकर आनी डायरेक्टर अमोग बुडकुल्ले. तुमची फॅमिली सांगाता, येयात आनी पळयात बरोतलो बरो कोंकणी कॉमेडी तियात्र. गांव जाला जाणटो. आनी कोणाकूय ऑनलायन बुकींग करपाक जाय जाल्यार कॉन्टॅक्ट फिलीप डिसोजा. देव बरें कर.